नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. भारतीय जनता पक्षाचे ज्येष्ठ फुडारी देवेंद्र फडणवीस आयज तिसरे फावट महाराष्ट्राच्या मुखेलमंत्रीपदाचो सोपूत घेतले. मुंबयतल्या इतिहासीक आझाद मैदानाचेर आयज सांजे 5:30 वरांचेर राज्यपाल सी.पी. राधाकृष्णन तांकां पद आनी गोपनियतेचो सोपूत दितले. काल भाजप विधीमंडळ पक्षाचे फुडारी म्हूण एकमतान निवड जाले उपरांत फडणवीस हांणी तांचे सहकारी शिवसेना मुखेली एकनाथ शिंदे आनी राष्ट्रवादी काँग्रेस पक्षाचे मुखेली अजित पवार हांच्या सयत काल राज्यपालांची भेट घेतली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, एनडीए शासीत राज्यांचे मुखेलमंत्री आनी हेर केंद्रीय मंत्री ह्या सोपूतविधी सुवाळ्याक हाजीर आसतले. राज्यांतल्या वकिलांच्या हक्कांची राखण करपा खातीर गोंय सरकारान वकील संरक्षण कायदो अंमलात हाडचो अशी मागणी काल दक्षिण गोंय वकील संघटणेन कायदो मंत्री आलेक्स सिक्वेरा हांकां निवेदन भेटोवन केली. हो कायदो येवप गरजेचें, पूण वकिलांनी आपली कामां बरे तरेन करपाची गरज आसा. राज्यांतले कांय वकील बेकायदेशीर वेव्हारांत घुस्पल्ले दिसतात. ही दुख्खाची गजाल अशें म्हणून राज्यांतलें प्रशासन गतिमान करपाक वकिलांनी आपलो हातभार लावचो असो उलो सिक्वेरा हांणी मारलो. मडगांवच्या दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी कार्यालयांत वकिलां खातीर वेगळो कक्ष सुरू केला. ह्या कक्षाचें उक्तावण काल सिक्वेरा हांणी केलें. ह्या वेळार अतिरिक्त जिल्लोधिकारी श्रीनेत कोटवाले आनी उदय प्रभुदेसाय, दक्षिण गोंय वकील संघटनेचे अध्यक्ष प्रसाद नायक आनी मुरगांव तालुका वकील संघटनेचे अध्यक्ष दिलेश्वर नायक हे हाजीर आशिल्ले. सुरवेक दक्षिण गोंय वकील संघटनेचे अध्यक्ष प्रसाद नायक हांणी जिल्लोधिकारी कार्यालय सुरू जाल्ल्या 15 वर्सां उपरांत हो कक्ष दिला अशें सांगून जिल्लोधिकाऱ्यांचे उपकार मारले. ह्या वेळार गोंयांतल्या वकिलांची राखण करपा खातीर वकील संरक्षण कायदो चालीक लावपाची गरज तांणी उक्तायली. हालींच कांय वकिलां आड काम करतना तांणी तांकां आडोवपाचो यत्न केलो. फुडाराक अशी घडणूक घडची न्हय म्हूण हो संरक्षण कायदो गरजेचो अशें तांणी हे वेळार सांगलें. भारतीय वेंचणूक आयोगान महसूल सचीव संदीप जॅकेस हांची गोंय राज्या खातीर मतदार वळेरी निरीक्षक म्हूण नेमणूक केल्या. 1 जानेवारी 2025 ही पात्र तारीख धरून सध्याच्या मतदार वळेरींची खाशेली उजळणी चालू आसा. मतदार वळेरी निरीक्षक आपल्या दुसऱ्या भेटेत सर्वसामान्य लोकांचे कसलेय दावे वा प्रस्न आसल्यार ते स्विकारपा खातीर 18 डिसेंबर 2024 ह्या दिसा सकाळच्या सत्रांत 11 वरांचेर परिशद सभाघर उत्तर गोंय जिल्लोधिकारी कार्यालय पणजी हांगा उपलब्ध आसतले. तशेंच सर्वसामान्य लोक चेंबर क्रमांक 102 दुसरो माळो सचिवालय परवरी बार्देस गोंय हांगा तांच्या कार्यालयांत वा फोना वरवीं मतदार वळेरी निरीक्षकां कडेन संपर्क करपाक शकतात. उत्तर गोंयच्या बार्देस म्हालांतल्या नानोडा ग्रामपंचायतीचो वॉर्ड क्रमांक 5 खातीर पोटवेंचणूक जावपाची आसून ह्या पोटवेंचणुकीच्या फाटभुंयेर वॉर्ड क्रमांक 5च्या क्षेत्रांत मतदान आनी मतमेजणीच्या काळा मेरेन म्हळ्यार 7, 8 आनी 9 डिसेंबर 2024 ह्या दिसांनी सोऱ्याची विक्री, येरादारी आनी सोरो लागीं बाळगोवपाचेर निर्बंध लागू केल्या. वयल्या दिसांनी वॉर्ड क्रमांक 5च्या क्षेत्रांतलीं सगळीं सोऱ्याची दुकानां आनी आस्थापनां बंद दवरपाचो आदेश दिला. बार्र आनी रेस्टॉरंट परवानो आशिल्ल्या आस्थापनांक फकत खावपाचे जिन्नस विकपाक मेळटले आनी तशी सुचोवणी दिवपी बोर्ड लावचे पडटले. बार्र कावंटर बंद दवरपाचो पडटलो आनी ह्या दिसांनी सोरो विकपाक मेळचो ना. भारत सरकाराच्या कॉर्पोरेट वेव्हार मंत्रालया खाला वावर करपी कंपनी सचीव संस्थेन गोंयच्या अधिकार क्षेत्रांतल्या सगळ्या उच्च माध्यमीक शाळा आनी महाविद्यालयांनी करियर मार्गदर्शन कार्यावळ आंखल्या. भारतीय कंपनी सचीव संस्था ICSI ही कंपनी सचीव कायदो 1980च्या तरतुदी खाला स्थापन केल्ली आनी भारतांतल्या कंपनी सचिवांच्या वेवसायाचेर नियंत्रण दवरपा खातीर स्थापन केल्ली वैधानीक संस्था आसा. ही संस्था कॉर्पोरेट वेव्हार मंत्रालयाच्या प्रशासकीय अधिकार क्षेत्रांत चलता आनी तिचें मुखेल कार्यालय नवी दिल्लीत आसा आनी देशभरांत 4 प्रादेशीक कार्यालयां आसात. भारतभर सध्या सुमार 2 लाख विद्यार्थी कंपनी सचीव अभ्यासक्रम शिकतात आनी हे संस्थेत सुमार 72,000 वांगडी आसात जे भारतीय कॉर्पोरेट वाठारांत सक्रीयपणान योगदान दितात. ICSIचो एक फांटो गोंयांत आसा. उत्तर आनी दक्षिण गोंय जिल्ल्यांनी हो फांटो वावर करता. संस्थेच्या कार्यावळी विशीं चड म्हायती मेळोवपा खातीर संस्थेचें संकेतथळ www.icsi.edu चेर भेट दिवची अशें कळीत केलां. 12वी वा तांच्या समकक्ष परीक्षेत पास जाल्ले विद्यार्थी कंपनी सचीव परीक्षेक अर्ज करपाक पात्र आसात. प्रवेश परीक्षा पास जातकच खंयचोय विद्यार्थी CS अभ्यासक्रमांक थेट प्रवेश घेवंक शकता. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.